सगळ्यांकाही नमस्कारू. मिगेल मुकारी CA दयानंद शेणय बसल्यांची. सो आम्ही हांगा मेळ्ळेल्या पर्पस कसा न्याय म्हणून तुम्ही लेक्चर पुरोवची. कसा म्हळ्यार रिसेंटली नोव्हेंबर 2024 परीक्षेंतू उत्तीर्ण जाल्लेल्या CA दयानंद शेणयक तांगेले एक व्ह्यूज आणि पर्स्पेक्टिव्स ऑफ हाऊ टू अटेम्प्ट अँड हाऊ टू अप्रोच CA एग्जाम्स कशी एक अप्रोच केल्यार एक रितीरी इमिडिएट सक्सेस मेळटा. इमिडिएट म्हणूक जायना बट एक सक्सेस कशी एक पाथ टू सक्सेस कसं ना म्हळ्यार एक डिस्कस करच्याक आम्ही एक सण्ण मट्टाक एक इंटरव्यू प्रोसेस दवरला हांगा. सो ह्या कोण दिला सुद्धा एक WKC विश्व कोंकणी केंद्राक हांव येयल्या मस्त धन्यवाद सांगता. बिकॉज तसले एक प्रोग्राम करनी म्हण जाल्यार मुखारचे युथ्सांक कशी एक अप्रोच करका खंयचे एक एग्जाम्स डिफिकल्टी आशिल्ल्या कशी मिटिगेट करीत. सो त्या एक कोळणी ना. सो हसल एक ऑपॉर्च्युनिटी दिलेल्या WKC वापस एक धन्यवाद दिता. तश म्हणून आम्ही एक प्रोग्राम स्टार्ट करूया म्हणून लेखतांचे. सो सुरेख हांगेल नाव म्हणल्यार आपण CA दयानंद शेणय. हांगेल अन्नाल नाव मंजुनाथ शेणय आणि अम्माल नाव पूर्णिमा शेणय. हन्नी बॉर्न अँड बॉट अप इन मंगळूरची. हांगेला स्कूलिंग PUC पुराय कॅनरा इन्स्टिट्यूशन्स ಅಂತ केला. as well as he has completed his BCom also. सो ताज्योटूची CA मेळल परीक्षेंतू एक आर्टिकलशिप म्हणून एक 3 years सर्व करका पडता. त्या हन्नी गणेश अँड सुधीर अंडर CA गिरीधर कामत हांगेल अंडर कोण कंप्लीट केला. आणि हांगेल हॉबीज सांगून हन्नी गार्डनिंगार इंटरेस्ट आसा प्लस बुक्स वाजोवचे मस्त इंटरेस्ट आसा नॉवेल्स ह्या त्या परी. आणि अनेक एक कसं विशेष म्हळ्यार हन्नी नॅशनल लेवल ड्रामा कॉम्पिटिशनाचो हांगेल्या एक ग्रुप करून हैदराबादा गेल्यांची. थंय तांणी विनर्स जावन प्राइज घेवन आयल्यांची. सो ताजे बगे वरी आमी डिस्कस करया. बट बिफोर दॅट लेट्स गेट इन टू द टॉपिक एज टू वाय वी आर हियर. ओके. सो फर्स्ट तुमकां वेलकम करता आमी. थँक यू. ओके. सो फर्स्ट एक मिगेल केदनाय सुरे क्वेश्चन हांव कसं निमगुचे म्हळ्यार CA क्लियर जालें. हाऊ आर यू फीलिंग वन्स यू गेट द टॅग ऑफ CA? वॉट इज इट दॅट यू आर फीलिंग एज ऑफ नाव? वय सान तुला CA जावका म्हणून एक ड्रीम आशिल्लें. त्या एक ड्रीम रियालिटी जाता न्ही खुशी विंगड आमकां मात्र खुशी न्ही. त्या घरान तूं रिजल्ट येतना सक्सेसफूल म्हणून येतना त्या अम्माल तोंडार खुशी आणि त्या सकट जणांन कॉल करून इतली सान प्रायर तुका CA जालें नवा म्हणून त्या खुशी मेळटनाची आमकां खूश जावचें. मोस्टली कसं खुशी म्हळ्यार एक सेन्स ऑफ रिलीफ शे आपास परीक्षा वचून बरोचा ना म्हणून ताज्या पयशे व्हड खुशी कसले ना. CA परीक्षा कश म्हळ्यार एक सब्जेक्टान तूं 1000 कितकी पेजेस असतं वाजूच्याक त्या अपास वाजूका नवा म्हणून त्यांची सेन्स ऑफ रिलीफार आमकां एक व्हड खुशी. सम अनेक कसं म्हळ्यार तुम्ही BCom बरें केला की म्हणून. सो मागीर अनेक कसं क्वेश्चन म्हळ्यार एक सब्जेक्ट वजूच म्हळ्यारीची एक व्हड आमकां टेन्शनची समजा ताजे मध्ये तू BCom ओटू CA कोण तावे फर्स्ट अटेम्प्ट तुम्ही क्लियर केला. सो मागीर हांगा क्वेश्चन कसं म्हळ्यार तुम्ही कशी त्या टाइम मॅनेजमेंट केल्या विथ BCom अँड CA as well as तुमकां ते बेनिफिट जाल्वा BCom केलेल बेनिफिट जाल्वा CA का और CA कसं एक स्वल्प पोर्शन विच यू कॅन इनपुट फ्रॉम BCom. डू यू एडवाइज दिस फॉर युअर यंगस्टर जनरेशन? सो ह्या इतले मुगेले क्वेश्चन्स मात्याक जंबल जाता. सो तुमगेले एक थॉट प्रोसेस दिल्यार स्वल्प जनांक एक हेल्प जाता म्हणून. वय CA करतना BCom ओटू करता हांव कशें केलेलें म्हळ्यार कॅनरा इवनिंग कॉलेजान तूं BCom केलेलें. सो CA आणि BCom तू पोर्शन ऑलमोस्ट सिमिलर असता. आम्ही CA कसं शिकून असतांची ताजे बेसिक लेवल आमकां BCom तू अपास येता. सो BCom खातीर म्हणून सेपरेट प्रिपरेशन कसले कोर का म्हणून नाशिल्लें. CA ऑलरेडी कसा सब्जेक्ट असता आमकां टॅक्सेशन असो GST असो पुरे BCom तूय सब्जेक्ट जावन आसतशिल्ले. सो आतां 3 वर्स आर्टिकलशिप जावची भितरी तुमगेले ऑटोमॅटिकली BCom कंप्लीट जावन जाता. CA जावचे पुढे तुमगेले एक हातारी एक डिग्री असल्यारी कसं जाता म्हळ्यार जनाक हें आसता CA मात्र न्ही BCom सायमल्टेनियसली जावन गेले. कळलं. सो तुमकां एक कसले ना म्हळ्यार एक BCom एक डिग्री एक बॅकअप जावन आसता ताज्योट तुमकां वाजिलाल सेम CA अप्लाय करूंक जाता. ओके फायन. सो तसले एक तुमकां एक कसं एक चॅलेंजेस जो टॅकल करचे तशें कसं एक जल्ला की तुमकां म्हळ्यार BCom करता आसतना खाली विथ CA करताना. वय BCom करतना कशें म्हळ्यार हांव इवनिंग कॉलेजाक केलेलें आर्टिकलशिप मुगेल 5:30 नंतर. सो 6 घंटे तुला ना 8:30 ते म्हाका इवनिंग कॉलेज आसतशिल्लें. सो त्या मात्र मुगेल आर्टिकलशिपान तूं फर्स्ट 2 वर्स मात्र म्हाका BCom वचका आशिल्लें. सो त्या एक टाइम मॅनेज करूंक कसं म्हळ्यार आर्टिकलशिप करतना आमकां टॅक्स ऑडिट ड्यू डेट्स पुरो येतना
सो ते ಸ್ವಲ್ಪ क्लास जाता आशिल्ले. अपार्ट फ्रॉम दॅट आमगे इवनिंग कॉलेजाचे मस्त फॅकल्टीज आनी मस्त सपोर्ट केला. ताजे निमित्ती बीकॉम डिग्री करूक मस्त सुलभ जालें. तुमगेला सीए तुम्ही कोर्सेस पुरा खंय केलेला आणि कशें केलेला? ऑफलायन घेतील की ऑनलायन घेतील की बोथ मिक्स घेतील की? सो ताजे ಬಗ್ಗೆ एक ಸ್ವಲ್ಪ सांगता? ओके, सो सीए तू कसं म्हळ्यार 3 स्टेप असता. फर्स्ट एंट्रन्स स्टेज और सीए फाउंडेशन म्हणून आतां सांगेत. सो सीए फाउंडेशन हांव केवीसी अकॅडमी म्हूण केलेलें. ते किरण वसंत म्हूण एकलो सर आशिल्लो. सो तागेला उरलो न्हू, सो हांव ते केलेलें. मागीर इंटरमिडिएट म्हळ्यार सीए आतां इंटरमिडिएट म्हणून एक सेकंड स्टेज. त्यावेळी हांव केवीसी अकॅडमी तुलानाची शिकून म्हगेल्या क्लियर जालेलें. बट वेन इट केम टू सीए फायनल्स कशें म्हळ्यार मंगळूरान तूं पूरे सब्जेक्ट शिकोच तसल कोणेय हांगा इन्स्टिट्यूशन नाशिल्ली जो एक कोणे कोचिंग फॅसिलिटी दितल नाशिल्लींची हांव करतना. सो ताका हांव कसो करता जाल्यार म्हळ्यार एक ऑनलायन वचून जो 2-3 जणांना निमगून एक सब्जेक्टाक कोण लायक फॅकल्टी म्हणून एक इनपुट घेवन मागीर युट्यूबा वचून तांगेले एक 2-3 व्हिडिओ पळोवचे आशिल्ले. वेदर तांणी कसं म्हाका शिकयत आसची म्हाका अर्थ तुज्यात की ना म्हूण फर्स्ट पळोवचे आशिल्ले. सो बेस्ड ऑन दॅट सीए फायनल्सान तूं 5 सब्जेक्ट बट पेपर 6 इज इंटिग्रेटेड बिझनेस सोल्युशन्स म्हणून 5 सब्जेक्टा खातीर मान प्रिपेर करता जाल्लें. सो ईच सब्जेक्टाक कोण स्पेशलायज्ड फॅकल्टी आसा तांकां कॉन्टॅक्ट करून तांगेर क्लास घेतिले. सो कशें जाता म्हळ्यार एवरी सब्जेक्टाक एक स्पेशलायज्ड तुका कोणे मेंटर मेळ्ळ्यार इट इज इजी टू टॅकल दॅट पेपर. ऑल्सो तुका सब्जेक्ट अंडरस्टँडिंग डेव्हलप जाता. सेल्फ स्टडी पुरे जणांन कोरेत, बट सेल्फ स्टडी करताना यू विल हॅव ओनली वन टायप ऑफ पर्स्पेक्टिव्ह. लायक मस्त प्रोविजन्स असतात डायरेक्ट टॅक्सान. तू आम्ही शिकताना आम्ही लेखतांची दिस इज द राईट वे. बट 3-4 जणांना तुला ना तू ऐकून बट इफ देर इज सम मेंटर हू हॅज बीन टीचिंग दिस सब्जेक्ट फॉर ओव्हर 5 to 6 years तांगेल तुला इनपुट घेताना देन यू विल रिअलाइज व्हॉट दॅट प्रोविजन इज ऍक्च्युअली ट्राइंग टू से. आणि तुम्ही ऑनलाईन घेत असता मोस्टली तांगेल रिव्हिजन व्हिडिओज वगैरे असतशील दिसता ना. सो दॅट हेल्प यू टू कोरिलेट थिंग्स व्हॉट यू हॅव लर्नड. करेक्ट. सो कसं करचें आशिल्लें म्हळ्यार आतां क्लास घेत तरी सो क्लास आतां एवरी डे हांव आर्टिकलशीप आसतना तुलान सूर केलेलो पळोवच्याक. सो एवरी डे घरा वचून एक एटलिस्ट 1 hour जो 2 hours पळोवचें आशिल्लें. बट त्या कसं म्हळ्यार आर्टिकलशिपांनी त्या क्लास पळयतना ಸ್ವಲ್ಪ डिस्टर्बन्स येता येना म्हणना. बट ट्रायंग टू बी कन्सिस्टंट इज मोर इम्पॉर्टंट म्हणून सो पळोवचें आशिल्लें. बट त्या 6 months स्टडी पिरियड मेळतना बिफोर स्टार्टिंग एनी सब्जेक्ट रिव्हिजन व्हिडिओज म्हणून तांगेल मेळटा. एक मे बी 10 to 15 व्हिडिओज असता. सो एवरी चॅप्टर सूर जावचे फुडें तांगेल रिव्हिजन व्हिडिओ पळोवन मागीर त्या चॅप्टराचे नोट्स कोरून नोट्स ऑलरेडी कोरून आसता आशिल्लो हांव त्या नोट्स एक फावट रिवायज करून सम्स टॅकल करचें आशिल्लें. तेदना ऑलरेडी कसं क्लास पळयलेले मागीर आपास रिव्हिजन व्हिडिओ पळयतना तुका कॉन्सेप्ट फ्रेश जाता. मागीर तुका सम्स करूं एक नॅक मेळटा तुका करूंक. करेक्ट. सो त्यांनी म्हणलेल्या स्ट्रॅटेजीन ते एक कसं तुम्ही एक बेस सेटअप केला. एक पर्टिक्युलर पर्सन एक नीश डेव्हलप केला की या लेक्चरार तो कोण आम्ही केल्यार वापस मिक्स मॅच जायना. म्हळ्यार एक 2-3 लेक्चरार अप्रोच विंगड असता. सो एक कडेन तुम्ही त्या फाइंड आउट करून तांतूच स्टिक कॉन जालीज. अनेक एक कसं खुश जाल म्हळ्यार इवन दो यू डिडंट हॅव ऑल द फॅसिलिटीज इन बँगलोर यू रिसॉर्टेड टू ऑनलाइन मोड. यू नो दॅट मीन्स इट शोज हाऊ मच इंटरेस्टेड यू आर इन द सब्जेक्ट अँड कसं नाही एक डिफिकल्टी आयला यू नो हाऊ टू टॅकल इट. दॅट इज समथिंग विच हेल्प यू फॉर द सक्सेस ऑल्सो. सो मस्त खुश जालता एक ऐकून. अनेक कसं म्हळ्यार तुमकां हे कोर्स कर का म्हणून म्हळ्यार फर्स्टा कशी मना आयल्या आणि कोण तुमकां एक इन्स्पिरेशन और मेंटर म्हणून येता हे आत्ताच न्ही फर्स्ट तो कोणीची एक तुम पीयूसी जल नंतरची एक सीए एक म्हळ्यार एक सब्जेक्ट आसा म्हाका हांतू एक परस्यू करका म्हणून तुमकां थॉट येईल की कोणे तुमकां प्रेरेपित केलें की ताजे नंतर इवन इन द मिडल लायक आय वॉन्ट टू कंटिन्यू म्हणून कोणी तुमकां एक बॅकबोन जाल्लीच की. सो ताजे ಬಗ್ಗೆ म्हाका एक ಸ್ವಲ್ಪ माहिती दिता. सो कसं म्हळ्यार मिगेल माय सीए सपना शेणे म्हणून. सो मिगेल सान आसतना तुलनाची म्हाका सीए म्हणल्यार एक प्रोफेशन आस म्हणून म्हाका गोत आशिल्लें. बट हांव 3rd or 4th स्टँडर्ड आसतना कसं म्हळ्यार म्हाका मॅथ्सार आनी सायन्सार मस्त इंट्रस्ट आशिल्लें. आनी मिगेल मायेन कसं म्हळ्यार आतां पुरो जाणां गोत आसता एप्रील मे तूं बँक ऑडिट म्हणून येता आशिल्लें. सो तेदन कसं जाता म्हळ्यार ती बँक ऑडिटा पुरो वतना हांव तिका एक क्वेश्चन निमगोवचें आशिल्लें कितले दिसा कामाक कितली तुका रेम्युनरेशन जो दुड्ड मेळटा म्हणून. सो तें आयकुनूच एक सान आसतना कसं म्हळ्यार इतली दुड्ड आसल्यार आमी इतली घेवेत म्हणून एक त्या मनांत आसता आशिल्लें. मागीर होगूर होगूर होड जातना आय अंडरस्टूड दॅट मिगेल मॅथ्स इज अ व्हेरी स्ट्रॉंग सब्जेक्ट आशिल्लें मिगेलें. आनी म्हाका मस्त इंट्रस्ट आशिल्लें मॅथ्स रिलेटेड ऑर इकॉनॉमिक्स रिलेटेड मस्त इंट्रस्ट आशिल्लें. सो ताजे निमित्ती हांव सीए करचें म्हणून म्हाका सान तुलान टिल नाव
इट इज स्टील CA ची म्हण आशिल्ला सांतुलान सो कळ्ळें. मध्ये म्हाका इंजिनियर जावका जो डॉक्टर जावका म्हण कसली मिगेल मात्यारीनी ओके आणि मिगेल फॅमिली बॅकग्राऊंड कश म्हळ्यार मिगेल माय सोणू वर्लल पूरे जन सायन्स बॅकग्राऊंड आशिल्लेंची कळ्ळें. सो पूरे जन इंजिनियर्साची मिगेल मोस्ट ऑफ द फॅमिली मेंबर्स ओके सो तांणी इंडस्ट्रीजारी पुरे मॅन्युफॅक्चरिंग इंडस्ट्री मेनली आसतांची ओके सो तांणी तज्जेर असताना कोणे जो एक फायनान्स फील्ड आसका म्हण मिगेले काश समज, तांकां हेल्प करू का म्हण सम एक कसं म्हळ्यार पुरा एक्क गुंपार आशिनाका नाका. एक विंगड एक कोण वय. दाखोवका म्हळ्यार एक इन्स्पिरेशन वय. प्लस तुमके ऑलरेडी एक CA जाल्ल्याल मेंटरशिप Mentorship मेळ्ळा मेळ्ळा. सो तुमके एक पाथ क्लियर आशिल्ला प्लस डिस्ट्रॅक्शन्स नाशिल्ला ना नाशिल्ला. म्हाका हें करून नज्ज म्हळ्यार एक फिलिंग येनी वय. अनेक एक कसं म्हळ्यार ते IPCC जाल्ल्या पुरा तुमगे फर्स्ट अटेम्प्टार रिजल्ट जाल्ले. दिसता करेक्ट न्हू सो तुमके एक वाजिताना और एक्झाम लागीं येताना ते एक भंय म्हळ्यार जाला की म्हळ्यार यो म्हाका पुरा विसरतस और सेल्फ डाउट वेदर आय कॅन कंटिन्यू आय नो यू आर क्लियर वय. दॅट यू नीड टू टेक CA बट स्टील ते एक या पटी एक्झाम दिवका की मस्त विसरला म्हण के जाता. तसं एक कसं एक सिनारियो आयला म्हणजे तुम्ही त्या कश टॅकल वय. केला सो ताजे ಬಗ್ಗೆ एक ಸ್ವಲ್ಪ सांगता म्हणून सो कसं म्हळ्यार पुरे जनाक बई डेफिनेटली येता बट हांव बई कश पळस म्हळ्यार फियर इज द बेस्ट मोटिवेटर म्हणून कसं म्हळ्यार फेल जत्ता म्हणून लेखून बैसल्यार फेल जावच खंडीत जाता बट फेल जत्ता म्हण लेखून तू शिकू सूर केल्यार देन दॅट तुका बई उण जाता आतां फॉर एक्झाम्पल कसं म्हणच म्हळ्यार CA इज अ व्हेरी वास्ट सब्जेक्ट आणि पुरे कॉन्सेप्ट इंडिव्हिज्युअली शिकताना आम्ही कसं लेखतांचे म्हाका येता म्हणून बट एक सब्जेक्ट जर नेक्स्ट सब्जेक्ट वतना फर्स्ट सब्जेक्ट विसरू सूर करतांचे आम्ही सो तेदन कसं करचें आशिल्लें म्हळ्यार सेल्फ डाऊट येताना आतां त्या फुडली सब्जेक्ट एक पाटी मेगेल वाजून जाता आशिल्लें एक रॅन्डम सम काडून हांव सॉल्व करचें आशिल्लें ते सॉल्व करतना म्हाका करेक्ट आयल्यार त्या म्हळ्यार म्हाका फियर करका म्हणना त्या सब्जेक्टा म्हाका टचय आसता आशिल्लें सो त्या बेसिसारी आनी बई म्हळ्यार इट इज लायक तूं वाजना जाल्यार बई खंडीत येता इफ यू आर व्हेरी डिसिप्लिन्ड म्हळ्यार एवरी डे कन्सिस्टंटली तूं वाजिता चमकल्यार इन अ टाइम टेबल दवर न्हू तूं फोकस कोन चमकल्यार बई येता ओगूर उण जाता कळ्ळें सो हांणी कळचें एक समरी म्हण दिवचें म्हण जाल्यार इफ यू आर डेडिकेटेड इनफ टू परस्यू दॅट सब्जेक्ट वॉट एवर ऑब्स्टॅकल कम्स कसं डिफिकल्टी आयल्यार त्या मार्न काडून वयता प्लस तुम्ही त्या म्हळ्यार म्हाका अप्रोच मस्त कशी जाला एक 2-3 सम कळल्या त्या केलकुले कळत की ना म्हणून तितले क्लियर झालं ओके नेक्स्ट वचेता सो दिस इज हाऊ यू प्रायोरिटाइज टाइम फायन सेकंड कसं म्हळ्यार आतां आर्टिकलशिप 3 years आशिल्ला आतां 2 years रेड्यूस केला ICAN बट तेन्ना 3 years आशिल्ला सो मागीर कसं क्वेश्चन म्हळ्यार what was the relevance of articleship in your CA final exam whether it helped you if yes how if not any reason ताजे ಬಗ್ಗೆ ಸ್ವಲ್ಪ जावक सो आर्टिकलशिप कसं म्हळ्यार एक इन्स्टिट्यूटा तुलान एक बिगेस्ट वेपन फॉर अ CA फायनल और CA स्टुडंट म्हणून येता आर्टिकलशिपा वतना कसं म्हळ्यार आमी मस्त ओपन माइंड घेवन वचका आतां ते मस्त आसता मेजरली आमगेला जेरी स्टॅच्युटरी ऑडिट आशिल्लें डायरेक्ट टॅक्सेशन अँड इनडायरेक्ट टॅक्सेशन आशिल्लें सो ह्या तिनी कोर फील्ड्स इज डायरेक्टली रिलेटेड टू CA फायनलाच्या 3 पेपर्स म्हण येता इट इज ऑडिट डायरेक्ट टॅक्सेशन आणि इनडायरेक्ट टॅक्सेशन म्हणून सो ह्या करताना कसं म्हळ्यार ऑडिट घेताना स्टँडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग म्हण आसता आमी ऑडिट करतानाची आमगेल ऑफिसान तू एक चेकलिस्ट जो आसता और एक प्रोसिजर आसता कशी ऑडिट कोर का म्हणून आणि आमी CA फायनलाचे ऑडिट वाजितना आणि आमी वाजयतना आमी ह्या क्लायंट आमी एक काम केल्लें म्हणून इंटरकनेक्ट करतांची इंटरकनेक्शन विथ वॉट यू हॅव डन इन CA आर्टिकलशिप अँड विथ दॅट सब्जेक्ट करताना त्या कॉन्सेप्ट तू एक्झामा वतना तुका त्या क्लायंटाल उडकास येता ह्या क्लायंट आमी अशी काम केल्लें आणि अशी तू आन्सर बरोवचा सूर करता करेक्ट आमगेले कॉन्सेप्शुअल अंडरस्टँडिंग इज मोर इम्पॉर्टंट इन CA फायनल्स आमी तांणी थियरिटिकल क्वेश्चन निमगून आसता पुरो बट इफ यू आर एबल टू टॅकल इट कॉन्सेप्शुअली आनी प्रॅक्टिकली तुका आन्सर ऑटोमॅटिकली येता मस्त तू उडकास दवर का म्हणना करेक्ट वेन इट कम्स टू डायरेक्ट टॅक्सेशन आमगेल ऑफिसान कशें म्हळ्यार ऑल द टायप ऑफ एंटिटीज आसा आतां CA फायनलान तूं धरल्यार कंपनीज आसा कंपनीज दवरून पार्टनरशीप ट्रस्ट मागीर इंडिव्हिज्युअल नॉन रेजिडेंट टॅक्सेशन म्हण आसता सो ईच ऑफ द 5 डोमेन्सांत आमी ऑलरेडी काम करनासतांची आमी काम करतनाची तेदना इन्कम टॅक्स ऍक्टाचे बुकांतल्यान सेक्शन्स तू वाजिल्यार कोरिलेट कोन वाजिता वचका तेदन कसं म्हळ्यार आमगे बेजय स्ट्रॉंग जाता आतां तुमी 6 months एक्झाम लिवा वतना तुम्ही स्टार्टिंग तर वाजितना ऑलरेडी आर्टिकलशिपा कसा वाजिलेला त्यांची तुम्ही हांगा पॉलिश करून मुखार वतासांची करेक्ट अँड वेन इट कम्स टू इनडायरेक्ट टॅक्स म्हळ्यार एव्हरी एक GST काउन्सिल मिटिंग्स म्हण आसता टाइम टू टाइम एमेंड जाता वता डायरेक्ट टॅक्सेशन म्हळ्यार वर्सा एक पाटी तांणी
फिनान्शियल इयरा एक पटीता अमेंडमेंट जावन रिलीफ पुरा हाडचे वेराज इनडायरेक्ट टॅक्सेशन टाइम टू टाइम अपडेट जाता चेंजेस जाता आसता सो तू अप टू डेट आसका इनडायरेक्ट टॅक्सेशन करताना सो तुक त्या एक्सपोजर CA आर्टिकलशिपार मेळताना इफ यू आर डुईंग मंथली फायलिंग कंप्लायन्स वो एन्युअल फायलिंग कंप्लायन्स करताना त्या नॉलेज तुक ऑलरेडी इनबिल्ट जावन आसता करेक्ट सो तेदना विथ दॅट GST सर्क्युलर्स पुरे CA फायनल तू वज्जेचा वत्ताना देर विल बी व्हेरी कॉम्प्लेक्स तुका थियरी वाजयताना व्हेरी कॉम्प्लेक्स दिसता बट तू ऑलरेडी काम केलेलेची सो प्रॅक्टिकल ऍप्लिकेबिलिटी तू थियरी हाडताना व्हेरी इझी जाता करेक्ट सो हंगेल सम्मरी कसा म्हळ्यारी हंका आर्टिकलशिपाचे मस्त एक महत्व मेळ्ळा CA फायनल एग्जाम अँड ही वॉज एबल टू कोरिलेट आज अनेक अँगल कसा म्हळ्यार यंगस्टर्सांक इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट टू सिलेक्ट अ प्रॉपर आर्टिकलशिप फर्म सो दॅट यू गेट अ प्रॉपर एक्सपोजर अँड यू कॅन इम्प्लिमेंट इन युअर एक्झाम म्हळ्यार आर्टिकलशिप म्हळ्यार एक कसं की एक 3 वर्सां करू सांगला हाजे खातीर करचे न्हय यू हॅव टू इम्प्लिमेंट इट प्रॅक्टिकली देर सो दॅट थियरिटिकली यू कॅन प्रूव इन युअर एक्झाम दिस इज ह्या तुमगेले समरी कळलं नेक्स्ट कसं म्हळ्यार तुमगेला एक्झाम पॅटर्न आसपळा तुम्ही एक अप्रोच करचे का वॉज देर एनी काइंड ऑफ पॅटर्न विच यू फॉलोड एक प्रोसिजर अशी एक्झाम अप्रोच करका म्हळ्यार कशें की प्लस अनेक ताजोटू अनेक कसं एडिशनल क्वेश्चन म्हळ्यार तुमकां 6 months टाइम आसता स्टडी करूक बट एक्झाम आसता 3 घंटे मात सो मॅनेजिंग ऑल दोज इनपुट्स ऑर नॉलेज ऑफ दोज 6 months इन दीस 3 hours इज अ व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट अँड अ डिफिकल्ट टास्क सो त्या तुम्ही कशी अप्रोच केला म्हणून म्हाका एक क्वेश्चन आशिल्लो सो CA फायनल प्रिपरेशन ऍक्च्युअली त्या 6 months स्टडी लिवार स्टार्ट करचे न्ही आर्टिकलशिप असताना तुला स्टार्ट करका म्हणून हांव पुरे जाणां म्हणचे आर्टिकलशिप करतनाची इफ यू हॅव टेकन आतां डायरेक्ट टॅक्सेस और इनडायरेक्ट टॅक्सेस तू इन डेप्थ वाचूका म्हणना बट त्या सब्जेक्टा भितर कसं आसता म्हूण कळल्यारी इट विल बी व्हेरी हेल्पफुल हांव कशें शिकिल म्हळ्यार ग्रुप वायज शिकता आयलेलो आतां आमगेल्या CA फायनलान तू फर्स्ट ग्रुपान तू फिनान्शियल रिपोर्टिंग म्हूण आशिल्लें फिनान्शियल रिपोर्टिंग इज अ व्हेरी वास्ट सब्जेक्ट तुम्ही कोणाली ऑनलाईन क्लास पळयल्यार मिनिमम एक 250 to 300 hours ते आसतशिल्ले सो हांव एकला क्लास घेतना इट वॉज 380 hours ऑफ फिनान्शियल रिपोर्टिंग क्लास आशिल्ले बट ताण कशें केलें म्हळ्यार कॉन्सेप्च्युअल अंडरस्टँडिंग बिल्ड करून अलॉंग विथ तो लिस्टेड कंपनीचा बॅलन्स शीट कार्ड आमकां रिलेट करता आशिल्लो आतां ह्या डिस्क्लोजर अशी म्हणटा सर आतां एक कंपनीन कशी डिस्क्लोज केला म्हणून सो तेदन म्हाका कॉन्सेप्च्युअली म्हाका बिल्ड जालें एवरी डे हांव 2 hours हांव तागेल क्लास पळयत आशिल्लो तागेल सकाळी लाईव्ह क्लासेस आसता आशिल्ले कोणेय तागेल क्लास घेतल्यार सकाळ तूं बैसून तागेलो टू लाईव्ह फेस टू फेस व्हिडिओ ऑन करून बैसून पळोवक आशिल्लें तेदन मेजर कसं पुरे आस इंडियस म्हूण म्हणचे तांकां सो ताजेर मेजरली कसं मेन इंडियस ICA फायनल एग्जामा निमगीता त्या तो लाईव्ह क्लासार काडता आशिल्लो सो ऑन स्पॉट तुगेले डाऊट क्लियर जाता आशिल्ले सो अपास म्हाका 6 months टाइम म्हणतना अपास त्या डाऊट म्हगेलो ऑलरेडी क्लियर जावन हांव एक बुकार बरोवन दवरता आशिल्लो ह्या वाजितान म्हाका हें डाऊट येता कसं डाऊट निमगेलो ताण म्हाका कसं क्लॅरिफिकेशन दिला म्हणून कळ्ळें फिनान्शियल SFM म्हणून आनीक एक सब्जेक्ट आशिल्लो सो ताका म्हगेल ऑफिसान तुची CA राजेश लोबो म्हणून एकलो आशिल्लो सो ताणेची म्हाका SFM शिकयलेले सो ऑफिस आवर्स पयशे फुडें 2 hours तो घेता आशिल्लो आमकां क्लास सो तागेलो टू बैसून आमी शिकून तेदना कॉन्सेप्च्युअल क्लॅरिटी घेवन तशें केलेलें ऑडिट कशें म्हळ्यार यू शूड हॅव प्रॅक्टिकल नॉलेज टू टॅकल अ थियरिटिकल सब्जेक्ट सो आमगेल ऑफिसान कशें म्हळ्यार आमकां मस्त ऑडिट्स मेळटा आशिल्ले डिफरंट टायप ऑफ एंटिटीज ऑडिट मेळटा आशिल्ले सो ताजे निमित्त आमगेल कॉन्सेप्च्युअली पुरे गोतूस आमकां थियरिटिकली विच स्टँडर्ड ऑफ ऑडिटिंग आर येत म्हूण आयडेंटिफाय करपाक आशिल्लें सो वन्स यू आयडेंटिफाय दॅट देन ऑडिट इज अ व्हेरी इझी सब्जेक्ट टू टॅकल वेन इट केम टू डायरेक्ट टॅक्सेशन अँड इनडायरेक्ट टॅक्सेशन मस्जन कसं करता आशिल्ली म्हळ्यार एग्जामा 6 months पयशे फुडें त्या सब्जेक्ट कंप्लीट करून वता आशिल्लींची बट हावेवर तुमगेल अटेम्प्ट येतना त्या सब्जेक्ट तुमी कसं शिकिल्ले आनी कसं तुमी बरयतांची फुल लॉ चेंज जावन आसता करेक्ट कसं म्हळ्यार एवरी इयर तांगेल त्या इन्कम टॅक्स ऍक्ट त्या अमेंडमेंट्स येता आसता सो तुम्ही रेलेव्हंट आसता नाशिल्लींची सो हांव 6 months अपडेटेड क्लास घेवका तुम्ही सो 6 months फर्स्ट 10 days तू हांव डायरेक्ट टॅक्स क्लास घेवन कंप्लीट केलेले नेक्स्ट 10 days तू इनडायरेक्ट टॅक्स क्लास घेवन हांव कंप्लीट केलेले सो मेगेल अटेम्प्टाक आय वॉज रेडी फॉर इनडायरेक्ट टॅक्स अँड डायरेक्ट टॅक्सेशन सो अपास हांव सेपरेटली जावन अमेंडमेंट व्हिडिओ अपास टाइम वेस्ट म्हाका करका म्हूण नाशिल्लें सो वाजितनाची अमेंडेड व्हिडिओ घेवन हांव वाजिल्लें अलॉंग विथ देअर कॉन्सेप्ट नोट्स
आता त्या 6 months अंतू हांव कशें म्हळ्यार आय हॅड डिवायडेड. सो फर्स्ट 2 months आशिल क्लास कंप्लीट करनु खंयचे पोर्शन मेगेल वरलेले त्या कंप्लीट करका म्हणून. नेक्स्ट 4 months अंतू फर्स्ट 2 months आपास त्या ब्रेक केला 2 months. 2 months सारी फर्स्ट टाइम मेगेल सेल्फ स्टडी जावका मेगेल इतल्याची विदाउट वॉचिंग एनी रिविजन व्हिडिओज म्हणून. त्या 2 months सारी त्या फिनिश केला. नेक्स्ट 2 months अंतू म्हाका 2 पटी रिविजन जावका म्हणून मेगेल मनांत आशिल्लें अलॉंग विथ मॉक टेस्ट. बट कशें जाता म्हळ्यार तशी मनांत आशिल्ली केन्ना कंप्लीट करूं जायना. नेक्स्ट 2 months सारी आपास मेगेल 1.5 month सारी एक पटी रिविजन जालेला. लास्ट 15-20 days अंतू हांव पुरे सब्जेक्टाचे एक पटी एटलिस्ट मॉक बरोवचा ट्राय केला. मॉक बरयतना तुका कळटा आमी वाजिल्लेले एग्जामा बरोवचा आमकां येता की ना स्पीड आसा की ना म्हणून कळटशिल्लें. करेक्ट. वेन इट केम टू ऑल द सब्जेक्ट्स हांव कशें केलेलें म्हळ्यार रायटिंग प्रॅक्टीस दवरून केलेलें. ओके. सो हांव एग्जामाक कशी एक क्वेश्चन प्रेझेंट करता सेम हांव रफ बुकारी बरयत आशिल्लो. हांव जस्ट नंबर्स बरयता नाशिल्लो इन्क्लुडींग पर्टिक्युलर्स इन्क्लुडींग त्या बरयत आशिल्लो. कशें जाता म्हळ्यार एग्जाम आमी पेपर प्रेझेंट करूं वतना आतां इफ यू सी फिनान्शियल रिपोर्टिंगांतू बॅलन्स शीट ऑफ XYZ कंपनी म्हणून त्या बरोवका की जो XYZ कंपनी बरोवका म्हणून आमी 2 पटी थिंक करताची. प्रॅक्टिकली तू 6 months बरयताच आमकां जाल्यार एक मसल मेमरी बिल्ड जाता. हें क्वेश्चन जाल्यार अशी बरयका प्रेझेंटेशन नीट जाता. तू कट्ट करका म्हणना आतां तो प्रेझेंटर तुगेलो पेपर पळयतना चंद कोण बरयला म्हण ताका एक मनार खूश आसता. मस्त कट्ट केल्यार ताणें आन्सर चेक करका कशी ताण चेक करता ताका 1 घंटारी 10 पेपर करेक्ट करूं आसता ताका टाइम पावना. ओके. नेक्स्ट सेकंड क्वेश्चन कसं आशिल्लें म्हळ्यार तुमगेल्या 3 घंटारी कशी हांव पेपर प्रेझेंट करचें आशिल्लें म्हणून. म्हळ्यार मनशाक एक नमून सुलभशी 6 months तकून वाजीत आसा बट त्या 3 घंटान त्या तितले भितर इट इज अ लिमिटेड टाइम इदर गिव्ह ऑर गो अवे तशी. सो हाऊ डिड यू टॅकल दॅट अँड कसं एक टिप्स सांगितवा तुम्ही एक यंगर जनरेशनाक म्हणून. सो आमकां एक्चुअली अशें पुरे जनान लेक्चर 3 hours म्हणून बट हांव कसं लेक्चर म्हळ्यार 3 hours इज 180 minutes. त्या 180 minutes 100 मार्का खातीर सो एवरी मार्काक तुका 1.8 minutes आसा. बट हांव विंगड रितीर लेक्चर म्हाका 180 minutes ना मेगेला 150 minutes मात्र अशें म्हणून. त्या 30 minutes कशें जाता म्हळ्यार आतां फर्स्ट ते आमगेले OMR शीटशे आसता आमगेले रोल नंबर फिल करूं शेडिंग करूं आसता तेही 5 minutes वेस्ट जाता. मागीर हांव उदक पिवका म्हणून बॉटल काडून उदक पिवचा तेही 5 minutes वेस्ट जाता. फॅकल्टी अशी तशी चमका तांची भायर ಸ್ವಲ್ಪ डिस्ट्रॅक्शन आसता ते एक 10 minutes वेस्ट जाता. सो टोटली 20 minutes तेही वेस्ट जाले. वरले 10 minutes कसले ರೀತಿ ನಿಮಿತ್ತ ವೇಸ್ಟ್ ಜತ್ತಾಚಿ ಮೊಣದೋರ್ನು ಅರ್ಧ ಗಂಟೆ ಮೇಲೆ ವೇಸ್ಟ್ ಜಲ್ಲ आता 150 minutes मेगेल आसा 150 minutes हाका 100 marks कवर करका. सो ऐसे कश म्हळ्यारी एवरी एक 14 mark हाका एक क्वेश्चन येवचे 14 mark हाका म्हाका 1.5 minutes पर हें आसा त्या म्हळ्यार ऑलमोस्ट एक 20 to 25 minutes एक क्वेश्चन मेगेल कंप्लीट जावका. आनी आमगेल पेपर कशें येता म्हळ्यारी देर आर 6 questions 6 क्वेश्चनांतू फर्स्ट क्वेश्चन कंपल्सरी त्या बरोवपाचीची त्या सोडून वरलेल 5 क्वेश्चनांतू तुम्ही 4 अटेम्प्ट करका. सो हांव आमकां कशें म्हळ्यारी पेपर आन्सर पेपर दिवचे फुडें 10 minutes एक रिडींग टाइम म्हणून मेळटा. त्या रिडींग टायमार त्या फर्स्ट कंपल्सरी क्वेश्चन वाजूचा ना. ओके. त्या क्वेश्चन कशी आमी बरयतना अपास वाजूका आमी फर्स्टाक वाजिल्ले रिडींग टायमार आमी टाइम वेस्ट केला. करेक्ट करेक्ट. वरलेल 5 क्वेश्चनांतू हांव नेक्स्ट म्हाका 3 क्वेश्चन खंयची म्हाका शुअर वेर आय एम व्हेरी कॉन्फिडेंट वेर आय कॅन स्कोर मॅक्सिमम नंबर ऑफ मार्क्स त्या वाजूचे आशिल्ले. ओके. आनी त्या लेक्चर आशिल्ले कशी हांव प्रेझेंट करयता कशी सिस्टमॅटिकली प्रेझेंट करयता म्हणून करेक्ट त्या करचे आशिल्ले. आतां एग्जाम स्टार्ट जातना हांव फर्स्ट त्या 3 कसं सिलेक्ट केलेला त्या बरोवचे आशिल्ले. कॉन्फिडन्स येता आशिल्ले. तेदन कसं म्हळ्यार 3 into 14 marks सो अराउंड 52 marks वर तूं ऑलरेडी पेपरार बरोवन जालें. परफेक्ट. तितली बरयतना तुका एक 40 mark क्रॉस करका आमी क्लियर करका जाल्यार 40 marks 52 marks सारी एटलिस्ट एक 40 marks येता म्हणून तुका धैर्य आसता आशिल्लें एक पास जाली ह्या पेपर म्हणून. करेक्ट. आनी ICA मार्किंग स्कीम कशें म्हळ्यार 100 marks पेपरार 70 marks डिस्क्रिप्टिव्ह 30 marks MCQ पेपर आमकां अलॉंग विथ आन्सर शीट येवचे आशिल्ले. त्या MCQ पेपर बुकलेट हांव पळोवच्याक नाशिल्लें. त्या सील्डची हांव टेबलार दवरचे आशिल्लें. फर्स्ट त्या 3 क्वेश्चन बरोवन जातरी MCQ बुकलेट तेदन हांव ओपन करून क्वेश्चन रीड करून स्टार्ट करचें. ओके. सो 3 क्वेश्चन मेगेल बरोवन जातना ऑलमोस्ट 1.5 hour मेगेल जावन आसता. MCQ खातीर 30 marks खातीर 40 minutes दवरचे आशिल्ले हांव. ओके. 40 minutes मेगेल MCQ बरोवन जावका.
देन कसं झालं 52 प्लस 30 मार्क्स कळलं अराउंड 82 मार्क्स मिगेल कवर झालं कळलं आणि म्हाका कसा व्हरता वरलेल त्या दोन्ही पेपर बरोवचाक मांत्र त्यावे दोन्ही फर्स्ट कंपल्सरी क्वेश्चन आयसीएन कशें दिवचे म्हळ्यार इट इज व्हेरी डिफिकल्ट एवरी अटेम्प्ट टू अटेम्प्ट चेंज जाता आणि कसं म्हळ्यार त्या स्टार्ट केल्यार इट इज लायक एक चक्रव्यूह तातूंतल्यान भायर येवचें जायना त्या सम सॉल्व करूंक मिनिमम 40 मिनिट्स तुमचे जावका जाता करेक्ट त्या लास्ट दवरल्यार द फोर्थ क्वेश्चन तुम्ही अटेम्प्ट करून त्या लास्ट अर्ध घंटे तुमकां मेळची तशी तुम्ही पावतांची करेक्ट इवन इफ यू डू नॉट अटेम्प्ट द कंप्लीट क्वेश्चन लायक फुल आन्सर ते मेळचताय तुम्ही अर्ध कंप्लीट केल्यार आउट ऑफ 14 8 मार्क्स तुमकां मेळटा आशिल्ले मिनिमम तान तितले तुमकां दिता स्टेप वायज मार्किंग आसता आशिल्ले करेक्ट सो त्या बेसिसार पुरे पेपरार अप्रोच करचे आशिल्ले एमसीक्यू तुम फर्स्टाक स्टार्ट केल्यार एमसीक्यूआर म्हळ्यार 15 क्वेश्चन येता ईच क्वेश्चन फॉर 2 मार्क्स करेक्ट बट 15 क्वेश्चन आम्ही लेखची मांत्र बट ताजे भितर सबको कसं मंच म्हळ्यार 4 ऑप्शन येता त्या 4 ऑप्शन वाजितना आमगे प्रोविजन पुरे कन्फ्यूज जावता सुरू जाता आयदर या टॅक्स रेट की त्या टॅक्स रेट तुम डिस्क्रिप्टिव्ह क्वेश्चन सॉल्व करू वतना एमसीक्यू वाच पुरे तुमकां मात्यार आसता फुल कन्फ्यूज जाता आशिल्ले करेक्ट सो तुम्ही एक स्ट्रॅटेजिक अप्रोच करून एक पेपर एक अटेम्प्ट करचे आम्ही युजली कसं लागता एमसीक्यू एक 30 एमसीक्यू असता एक अर्ध घंट्यान मुगसूया फर्स्टाक सो दॅट एक 30 मार्क्स कवर जाता अशी मेंटॅलिटी असता बट तुम्ही एक विगड एक विजन दिल ताका विच इज इजी विच इज नोन attempt that so that you will get confidence. You can jumble descriptive and multiples as per your convenience. All that is important is marks. Marks itla yoka. So first ma confidence ashila questions or MCQs whichever is there. आम्ही ते attempt केले म्हणून जाल्यार आमकां ते confidence build जाता marks clear जाता last टाक तुका आरामेरी आराम एक 60-70 लगी तुका एम करची तसं लेका कॅपेबिलिटी मेळटा म्हणून त्या एका अनेक कसं म्हळ्यार एक्झाम प्रिपरेशनान तो तुम्ही एक नोट्स दवरता आशिल्लींची कंच्या इम्पॉर्टंट दोस थिंग्स अँड यू आर ट्रायिंग टू रिलेट विथ द आर्टिकलशिप those things and each subject तुमगेला एक time line and एक strategy केला without which you could not have achieved this success and I guess it was very much कसं म्हणजे एक detailed जाऊन तुम्ही explain केला I am very sure तुमगेला youngsters एक inspiration जाता because तुम्ही त्या detailing कशी असेल मला it shows how much efforts you have put there and what results you have got is worth the efforts okay सो अनेक कसं म्हळ्यार तुमगेला एक नेक्स्ट एक फ्युचर प्लॅन्स म्हळ्यार तुम्ही एक कोर्नसच्या पुरो करेक्ट ना सो व्हॉट इज इट ऑर आर यू येट टू डिसाइड ऑन इट मंगळुरान तू प्लॅन घालता की बँगलोरान प्लॅन घालता की समथिंग ऑन युअर ओन यू आर प्लॅनिंग व्हॉट इज द इमिडिएट प्लॅन विच यू हॅव अँड व्हॉट आर यू सीइंग इन लाईक 5 years डाऊन द लाईन मग कसं म्हळ्यार टॅक्सेशनान तू मेड बी डायरेक्ट टॅक्सेशन ऑर इनडायरेक्ट टॅक्सेशनान तू मस्त इंटरेस्ट आसा ओके सो आता कसा प्लॅन म्हळ्यार एक ಸ್ವಲ್ಪ वर्स बँगलोरा जावो खंयचो भायर वचून एक एक्सपिरियन्स मेळ्ळार सो आमगेल कसं म्हळ्यार एक इमेज बिल्ड जाता आनी आमी विंगड सीएला उलयतना एक म्हणल्यार म्हणके एक प्रोविजनाक मस्त इंटरप्रिटेशन असता सो तांगेले आमकां नॉलेज मेळटा इंटरप्रिटेशन मेळटा एक कम्युनिकेशन बिल्ड जाता तशी सो एक भायर वचून ಸ್ವಲ್ಪ वर्स काम करून मागीर मंगळूर येवया ओके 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 आणि एक कसं म्हळ्यार तुमगेला फुल एक्झामांत एक इश्टाच एक सब्जेक्ट म्हणून एक असता आणि एक टफ सब्जेक्ट म्हणून एक असता म्हाका त्या तुमगेल कंचिता आणि तुम्ही त्या कशी टॅकल केलं टफ सब्जेक्ट स्पेशली हाऊ डिड यू टॅकल इट बिकॉज पुरा इजी असना देर आर लाईक 6 subjects अँड इट विल बी सम ऑर दी अदर तुमके प्रॉब्लेम्स असते एक सब्जेक्ट आउट अँड दॅट इज नॅचरल टू एव्हरीवन so how did you tackle that because all 6 clearing is important with the minimum marks plus the total marks so how did you tackle those म्हणून टॅग जाऊ कशीला फर्स्ट कसं म्हळ्यार म्हाका खंयचे इजी सब्जेक्ट ऑर टफ सब्जेक्ट म्हणटा मेंटॅलिटी दवरनेशिल्ला ओके सो त्या एक पटी तुम्ही इफ यू थिंक दॅट ह्या इजी सब्जेक्ट म्हण असल्यार त्या तुम्ही चड निग्लेक्ट करतांची करेक्ट ऑर टफ सब्जेक्ट म्हण असल्यार त्या तुम्ही कशी आपणाची इट मे बी इदर वेज सो हांव कसं केलें म्हळ्यार खंयचे सब्जेक्ट शिकतना एक काम माइंड आणि कूल माइंड म्हाका कसलेय ह्या सब्जेक्ट आता गोत ना म्हणून स्टार्ट करका शिकूक म्हाका गोतूस म्हणून शिकू सूर केल्यार तुम्ही कसलेय वाजिनाची आणि हांव कसलेय सब्जेक्ट वाजितना फर्स्ट टाइम वाजितना फुल 100% हांव सब्जेक्ट कवर केला बिकॉज आयसीआय कशें म्हळ्यार इट मे बी अ स्मॉल पॅरा इन युअर सब्जेक्ट तांणी त्या हॉर्डर क्वेश्चन कोण दितांची कसलेय सोड वच्चाक एक रिस्क घेवचा ना करेक्ट सो ह्या अटेम्प्ट फुल्ले अटेम्प्टा येनी आतां तेतांनी निमगिनी म्हणून तुम्ही लेखून एक्झामा चमकलारी त्या क्वेश्चन येवचे खंडीत असता सो एक क्वेश्चन तुम्ही कसा वाजिनाशी तुम्ही चमकलार ते मागीर तुमकां माइंड ब्लँक जावचा सूर जाता ओ ह्या वाजिना तिला इलाय म्हणून कसं गोतुशेय म्हणून मागीर विसरतांची करेक्ट बट तुम्ही म्हणल्यार प्रकार ऑडिट एक पुरे जनाक एक 2 सब्जेक्ट आशिल्ले
ओके सो म्हाकाय स्वल्प ताजे वयरी भंय आशिल्लो सो ताका कसं करचें आशिल्लें म्हळ्यार एवरी डे सकाळी जावं रात्री 1 hour काणू त्या सब्जेक्टाक एक चॅप्टर दवरून जस्ट एक रिवायज करचें आशिल्लें ओके रिवायज करतना एक कॉन्फिडन्स बिल्ड जाता ह्या सब्जेक्टाक टचार आसता आशिल्लो हांव करेक्ट मागीर हांव फ्री टायम पुरो मेळतना कसं करचें आशिल्लें म्हळ्यार इट इज मोस्टली फॉर डायरेक्ट टॅक्स आनी इनडायरेक्ट टॅक्सांतू सो जेवणा बैसतना तांगेल्या रिविजन विडियोज आसता आशिल्ले ते हांव प्ले करून बैसूचे आशिल्ले इवन दो इफ आय एम नॉट फुली फोकस जावन आयकता नाशिल्लें बट म्हाका त्या मायंडार प्ले जाता आशिल्लें आतां TDS रेटार मस्त TDS रेट्स आसता सो ऑटोमॅटिकली तूं म्हाका क्वेश्चन निमगेलो हांव तुका TDS रेट म्हणटा आशिल्लो सो तसं टायप ऑफ क्वेश्चन्स मस्त ICA निमगे येता तुम्ही रिविजन विडियोज कितली पळयता कितली नंबर ऑफ टाइम्स रिवाइज करतांची त्या मेजरली येवचे कळलं सो एक कसं म्हणलं त्या टफ इझी त्या एक मात्र घालून घेवचे ना जस्ट सो दॅट वी ट्रीट ऑल द सब्जेक्ट्स इक्वली अँड गिव इक्वल इम्पॉर्टन्स टू खंयचे सब्जेक्ट नेग्लेक्ट जावचे ना म्हळ्यार खातीर तुम्ही त्या पुरा के सेम ट्रीटमेंट दिला अँड इट हॅज गिवन यू द रिझल्ट्स मस्त खुश जाल तुमगेल त्या एक एनालिसिस ऐकून बिकॉज युजली जन कसं करता म्हळ्यार एक मुंची खातीर म्हणता पळय सो वॉट आय फेल्ट इन यू इज लायक यू आर प्रॅक्टिकली इम्प्लिमेंटेड दॅट अँड द वे यू कॅटेगराइज्ड इट वॉज लायक अमेझिंग म्हणून सो त्या एक अनेक कसं म्हळ्यार आमगेल न्यू स्कीम आणतात एक ओपन बुक एग्जाम म्हणून कसं समजा ओपन बुक म्हळ्यार खंयची जावं जाल्यार बुक काण बैसांची म्हाका एग्जाम आन्सर करका म्हळ्यार एक सिस्टम सो म्हाका तुमगेल तो थॉट प्रोसेस कसा जावका म्हळ्यार the system how is it helpful for your future CAs who will come out and whether you felt it was beneficial or not so mग त्या एक ताजे ಸ್ವಲ್ಪ तुमगेल थॉट प्रोसेस जावक आशिल्लें सो ओपन बुक म्हळ्यार आता इंटिग्रेटेड बिझनेस सॉल्युशन्स म्हणून आमगेल इन्स्टिट्यूटान हाडला त्या पेपर 6 या पेपर 6 सारी कसं पुरा सब्जेक्ट आस म्हळ्यार फर्स्ट 5 पेपर्स तुमकां कसं वाजिला मागीर आनीक एक सेल्फ पेस्ड मॉड्यूल्स म्हणून आमकां CA फायनल बरोच पुढे त्या मॉड्यूल्स क्लियर केल्यार मात्र तुम्ही CA फायनला रजिस्टर करून एग्जाम अटेम्प्ट करता म्हणून सो तेही कसा सब्जेक्ट असता प्लस दीस 5 सब्जेक्ट्स त्या पेपर 6 अंत येता सो बेसिकली त्या पेपर 6 तांणी कसा म्हणता असा म्हळ्यार कसले क्वेश्चन हांव तुमकां CA रिलेटेड ऑर फिनान्स रिलेटेड हांव निमगू येता म्हणून अँड यू शूड बी एबल टू टॅकल इट in a very diplomatic आणि तू एक they are trying to bring consultancy point of view तांणी तुम क्वेश्चन्स ड्राफ्ट करून दितांची ओके आणि केस बेस्ड असता ईच केस स्टडी 25 मार्क्सा प्रकार येता आणि ते तुला तांणी कसले क्वेश्चन तुमकां निमगे येता कळलं सो आम्ही या वत्ताना कसं म्हळ्यार ट्रॉली बॅगार बुक्स बोरून भितर वेले सो कसं म्हळ्यार आम्ही पुरे आमके एक मनांत आसता ह्या बुक वर जाल्यार ताजेर तुला क्वेश्चन आयला री म्हण आम्ही सोदुया म्हण सो त्या भया निमित्त आम्ही पुरे ट्रॉली बॅगारी पुरे बुक्स बोरून वेलेले सो हांव फर्स्ट फोकस कसं केलं म्हळ्यार कसं बुक्स भितर वर्क म्हणून फर्स्ट ऑफ ऑल तुमगेल 5 सब्जेक्ट्सांतू प्रिपरेशन सम केल्यार इन डेप्थ तुम्ही प्रिपरेशन केल्यार पेपर 6 ऑटोमॅटिकली क्लियर जाता ओके मस्त तुम्ही ताजी वयरी स्ट्रेस दवरका म्हण ना सम सो आता तुम्ही बुक्स कसं भितर वता इज व्हेरी इम्पॉर्टंट करेक्ट सो आता कसं केलेलं म्हळ्यार ईच सब्जेक्टाक हांव कसं पुरो बुक्स हांव कॉन्सेप्शली इन डेप्थ वाजिला त्यांची बुक्सा भितर वेलेला ओके फर्स्ट इम्पॉर्टन्स ताका करेक्ट आता कसले म्हाका त्या बुका तुला म्हाका क्वेश्चन निमगेला रे म्हाका गोतूस खंयची चॅप्टर आसा खंयची पेजार आसता म्हणून एक उडगास आसता करेक्ट वग्गी सोदूच्या के सुलभ जाता when it comes to other books कसं तुम्ही गोतना त्या लास्ट प्रायोरिटी तुम्ही भितर वाचका बॅगार जाग असल्यार मात्र भितर वरका म्हण नाजाल्यार वोर न्हू ते तुमकां पेपर बरयतना तुमकां एक सन जाग मेळचे त्यांची जाग्यार तुम्ही बुक दवरका सम तुमकां विंगडाल जाग्यार बुक पुरो दवरचें ना कितली जाग आसा तितली बुक वरका म्हणून तुम्ही एक माइंड प्रिपेअर करून आसका सम आणि त्या पेपर 6 कशें म्हळ्यार इंटर रिलेशन ऑफ सब्जेक्ट्स क्वेश्चन निमगे तांची ओके एक सब्जेक्ट आता कोण अनेक सब्जेक्ट कंप्लायन्स कशें आसता फॉर एक्झाम्पल आता डायरेक्ट टॅक्सेशन आणि SFM तांणी लिंक करून तुमकां क्वेश्चन निमगे तांची सो यू शूड बी एबल टू टॅकल इट तुमकां दोन्ही सब्जेक्ट इंटरलिंकिंग कयस म्हण कळल्यार तुमकां ऑटोमॅटिकली त्या बरोच येता आता ऑडिटांत कशें म्हळ्यार आमी वाजितना थियरिटिकल क्वेश्चन येता म्हण आमी लेखतांची बट आमकां क्वेश्चन निमगे जाल्यार एक तूं एक ऑडिटर या कंपनीच्या या तू फाइंड केला आता ऑडिट ओपिनियन दी म्हण म्हणतांची ऑडिट ओपिनियन त्या वर्डिंग आमगेल्या ICA इन्स्टिट्यूट बुकार काही आसना जस्ट तांणी एक एग्जांपल शा दितांची एम्फसिस ऑफ पॅरा दिवका की और अदर मॅटर पॅरा दिवका की तसला आम्ही थिंक करका आम्ही कसं प्रोफेशनली जजमेंट आम्ही कसं यूज करतांची डे टू डे लाईफ CA जत्तर आम्ही कसं करता त्या पेपरार येवचे सो इट इज नॉट लाईक तू बुक्का नॉलेज मात्र न्ही
कॉन्सेप्शल इन डेप्थ नॉलेज डे टू डे प्रॅक्टिसार कसं जातास म्हणता निमगू सांगा. कळलं तशी सो इन समरी तुमका ओपन बुक म्हळ्यार एक कॉन्सेप्ट हळल निमित्त तुमका प्रॅक्टिकली एक रिलेट करचे एक यूज जाला. प्लस अनेक कसं म्हळ्यार इट इज लायक कसं म्हणजे एक मनशान एक सडन येवन पयरा हे एक बिझनेस घालतास हाका कसं पळय कंप्लायन्स जावका सांग. इट इज as good as the same thing which is asked in an exam but in specific to an industry. So it will be really helpful for the future generations also if this is continued. Super. Okay. आणि म्हाका जावक आशिल्लें साधारण ऑलमोस्ट पुराय हांव म्हगेले क्वेश्चन्स कंप्लीट केला. फायनल एक क्वेश्चन निमगूच पुढे तुमगेल कसं एक सांगचास की फायनल वर्डिंग्स म्हणता पळय तुमकां यंगस्टर्सांक तू कसं जावन एक एडवायस दिवेत म्हळ्यार एक जावक आशिल्ला. सो लायफान तू कसले करता जाल्यार एक पेशन्स आसका, डिसिप्लिन आसका आणि एक सिस्टमॅटिक अप्रोच आसका. सो पेशन्स म्हळ्यार आजी तुम्ही एक कसले झाड ग्रो करता जाल्यार हाजी त्या हॉट जायन तू उदक घालका ताका, सनलायट सम पडका ताका सम न्यूट्रिएंट्स मेळका. डिसिप्लिन कशें म्हळ्यार आज तू मस्त काम केलं पाय तू नुता बैसलो त्या जायना. सिस्टमॅटिकली तू व्हेरी डिसिप्लिन्ड आसका, व्हेरी फोकस्ड आसका लायफान. तुमकां कसं कोर काम म्हणून एक गोल आसका लायफान. गोल क्लियर असल्यार इट मे बी अप्स अँड डाऊन्स लायफान तू अप अँड डाऊन असता नाजाल्यार ताका लायफ म्हणांची. सो तुका गोल असताना अँड वयर तो लायफ वता असता बट गोल असताना युअर विजन इज व्हेरी क्लियर. तुमकां कसं जावका लायफान तू इट इज व्हेरी तुमकां कसं म्हणजे एक डिसिप्लिन्ड मॅनरार एक सिस्टमॅटिक मॅनरार तुमकां गोल अचीव करूं जाता. करेक्ट. सो तुमगेले एक फुल एक इंटरव्यूच्या समरी काडका म्हणजे तुमगेले एक थॉट प्रोसेस आसपळय इट वॉज व्हेरी क्लियर. तुमके क्लॅरिटी ऑफ माइंड आशिल्ला टू अप्रोच थिंग्स अँड द वे यू समरायज्ड इट आय एम व्हेरी शुअर कोणेय ह्या व्हिडिओ पळयतास म्हणजे जाल्यार तांकां मस्त हेल्पफुल जाता. मेन अनेक एक कसं एक लायक विषय म्हळ्यार WKC तांणी आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी दिला म्हाका इंटरव्यू काडूक जावं तुमकां इंटरव्यू दिवच्याक. हें एक ऑपॉर्च्युनिटी दी न्ही म्हण जाल्यार मुखारच्या जनरेशनाक आमगेले कोंकणी समाजांक कशी एक अप्रोच करचे म्हळ्यार एक कन्फ्युजन्स केदनाय आसता. आता तुम्ही ते एक फर्स्ट अटेम्प्ट क्लियर करून दाखयलात तुमगेले ते अप्रोच कोर न्हू म्हळ्यार इट इज अ रेडी मॅप फॉर देम. तुम्ही कशी तुमगेले एक टीचर्स एक कसं म्हणजे थॉट प्रोसेस घेतला की सो दॅट यू विल गेट टू नो पर्स्पेक्टिव्स. सेम वे आता तुमगेले यंगर जनरेशन तुमकां पळयताची सो दॅट दे विल गेट द पर्स्पेक्टिव्स. सो कोणाकय कसं न्ही CA फायनल एग्जामाचे कशी अटेम्प्ट करचे और कशी अप्रोच करचे, खंयचे प्रायोरिटायज करचे, खंयच्याक इम्पॉर्टन्स दिवका, कशी एक स्टडी टाइम करेत म्हळ्यार एक कसं एक डाऊट असल्यार तुम्ही दयानंद शेणैक रीच आउट करेत. आणि हे एक चान्स दिला तांकां अपास WKC एक धन्यवाद दिता. तुमकां ह्या व्हिडिओ निमित्त कसे एक एडिशनल नॉलेज मेळ्ळा और अपडेट मेळ्ळा और हेल्पफुल जाता तुमकां ना जाल्यार तुमगेले कोणी फॅमिली मेंबर्स और फ्रेंड्साक जाता म्हणजे जाल्यार हे एक व्हिडिओ एक लाईक शेअर करून सबस्क्राईब कराक. 4 जण हेल्प केल्या मात आमकां त्या खंयच्याय रुपान वापस येता. सो खंयचे विषय तुमकां कसं नाही डाऊट असल्यार अपास सांगतास तांकां रीच आउट कराक. तांगेल नंबर डायरेक्ट मेळून जाल्यार WKC तकून जावका जाल्यार घेवता. मिगेल तकून कसं नाही तुमकां एक हेल्प जावका म्हण जाल्यार तुमी एक रीच आउट करेता. सो I think we can wind up the interview here. It was very good speaking to you. Yes, thank you so much.